मोगाच्या भाव भयणीनो तुमकां सर्वांक हांव देवाचे आशिर्वाद मागतायच्या पयल्या वचपा सरेस्पर देव इजरायलीच्या सर गवळ्यां छत्राय दिवन आसा आदिरायांक याजकांक आनी समाजाच्या फुडाऱ्यांक गवळी म्हण आपयतले देवान तांकां विंचून काडलेले आपल्या प्रजेची काळजी घेवच्याक देवान विंचून काडलेले गवळी आपल्या हिंडाची आपल्या लोकांची काळजी घेनासतना तांची जबाबदारी बरे भशेन करिनात त्या स्वार्थांची येतात आनी हिंडाक हांगा ते शिपडूंक कारण जातात देव हें पळोवन घेवन बेजार पावता आनी सगळ्या गवळ्यांक चत्राय दिता की हांव तुमकां गवळीपणांतलें हांव उडयतलो आनी मुखार तुमी म्हज्या परजेचे गवळी जावंक हांव सोडिना हांवूच बरो गवळी जावन येतलो आनी म्हज्या परजेची काळजी करतलो तांकां राखतलो आनी पोसतलो म्हणून तांकां हो संदेश आनी चत्राय दिवन आसा वय ह्या उतरां मारिफत सर्वेस्पर आमची कितली काळजी करता कितलो आमचो तो मोग करता आमच्या ताब्यान दिल्ले आमचे जर तर काळजी घेयना जाल्यार दी आमकां तशें सोडिना देवूच येता आमकां राखूंक आनी सांबाळूंक असलो मोग दी आमचो करता म्हणून हें वाचप आमकां कळीत करनासा वय सरेस्परा देवान आमकां जायते जाणां गवळी जावन नेमलात आवय बापायक कुटुंबाचे गवळी याजकां फिरगजेचे गवळी आनी समाजाच्या फुडाऱ्यांक समाजाचे गवळी जावन नेमल्यात ते देखून देवान आमकां गवळी जावन विंचून काडले आसतना आमच्या ताब्यान दिल्यांचें आमी जतन घेवंक जाय आमी जर तर जतन घेयना जाल्यार दी आमचें तें बेजार पावता आनी आमकां गवळीपणांतलें हांव उडयतलो त्या दळ आमकां व्हडलो हकमान आनी अवमर्याद जातली ते देखून देवान आमकां गवळी जावन विंचून काडलें आसतना आमच्या ताब्यान आसल्यांची आमी बरी काळजी घेवंक जाय म्हणून हें वाचप आज आमकां हो संदेश दिवन आसा तशें आयच्या वांजेलांत जेजू येसुबीत काणी सांगून आमकां सर्गेच्या राजाची समजणी दिवन आसा सर्गेचे राज म्हळ्यार एका धन्यान आपल्या दाका मळयांत वावराडीक ताणें धाडले दिसाक ₹1 नाण्या लेखान मजुरी दिता म्हूण निगण करून तांकां कामाक धाडलें उपरांत 9 वरार 12 वरार 3 वरार तो सांजले गेले वेळार थंय काम नासतना उबे आसतले थोडे जाण दिसतात तांकांय तो आपल्या दाका म्हळ्यार कामाक धाडता उपरांत सांजेचे 5 वरार गेल्या वेळार आनी थोडे जाण काम नासतना उबे रावले ताका दिसतात तांकांय तो दाका म्हळ्यार कामाक धाडता सांजेतच आपल्या मुकादमाक तो सांगता निमाण्या थावन पयली आयिल्ल्या मजुरी दी निमाण्या आयिल्ल्यांक ₹1 नाणी ताणें दिली आनी उपरांत पयले आयिल्ले चिंतूंक लागले की आमकां चडती मेळटले म्हणून तांकां ₹1 नाणी मजुरी दिली हें पळोवन घेवन पयले आयिल्ले पुरपुरूंक लागले निमाणे आयिल्ल्यान 1 तासाचें काम केलां आनी आमकां सगळो दीस आमी काम केलां ते देखून आमकां मेळ्ळेलें तितलेंच तांकांय दिलां म्हणून ते पुरपुरतात तवळ धनी तांकां सांगता इश्ट हांवें तुमकां कांय न्याय करूं ना ₹1 लेखान मजुरी दिता म्हण निगण करन हांवें तुमकां कामाक आपयल्लें ते देखून तुमची मजुरी घेया आनी चला तुमकां दिल्लें तितलें हांवें हेरान दिवचें ती म्हजी खुशी म्हज्या उदारमनांत थंय तुमी कितें मसोर पावतात म्हणून विचारता तर ह्या काणयेद्वारे आज जेजू आमकां सांगून आसा की दयाळ जावन आसा मोहाळ जावन आसा उदार मनाचो जावन आसा सर्गेचें राज ताणें समेस्तां उक्तें दवरलां सर्गेच्या राजाक सर्वांक ताणें आपुणें दिल्लें आसा वय आमकां थोडे जाणां जल्मांत तावन सर्गेचें राज जोडचें भाग मेळ्ळां आनी थोडे जाणां युवा प्रायर ग्रस्त प्रायर म्हातारे प्राय सयत दे आपयता सर्गेचें राज जोडच्याक ते देखून खंयच्या वेळार आमकां देवान आपयल्यार आनी खंयच्या वेळार आमी सर्गेचें राज जोडूंक प्रयत्न केल्यार सर्गेचें राज उक्तें आसा देव आमकां स्विकार करता आनी सर्गेचें राज आमकां फावो करता जर तर आमकां जल्मांत हांव सर्गेचें राज जोडचें भाग फावो जाला तर आमी संतोश पावया आनी आमचे उपरांत जी आमची भाव भयणी युवा प्रायर म्हातारे प्रायर ग्रस्त प्रायर येता तांकां पळोवन आमी संतोश पावया आमकां मात न्हय बगा सर्वांक सर्गेचें राज जोडचें पळोवन घेवन आमी संतोश पावूंक जाय देव उदारमनाचो जावन आसा तशें आमी एकामेकां ते उदारमनाचें जावंक जाय असलो संदेश हे काणयेद्वारे जेजू आमकां दिवन आसा